आज आमच्या होंडा पंचायतीन एक वो सुंदरसो कार्यक्रम आमचे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे जे दुसरो डिपार्टमेंट आसा, डिपार्टमेंट विथ पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी आणि DMFचे जोड पावलान आज हे शक्य जालां. आमी पळयता की आमचे 2 दिव्यांग भाव आमच्या होंडा पंचायतीचे तांकां ह्यो मोटरायज्ड स्कूटर मेळिल्ल्यो आसा. लास्ट इयर आमी असेंब्लीन होंडाच पंचायतीचे आनी 2 जाणांक अश्योच स्कूटरी दिल्ल्यो थ्रू तांचेच डिपार्टमेंट आणि आज परत आमी आनी 2 जाणांक दिवपा पावले. आमचे अशे प्रपोजल्स आनीकी एक 2-4 प्रपोजल्स आनी आसा तांच्या डिपार्टमेंटाक. सो खूब खूब देव बरें करून म्हणटा, हांव आभारी आसा तांच्या डिपार्टमेंटाचे. आज आमी आमच्या होंडा पंचायतीन हांगा आज आमचे होंडा पुलीस आउटपोस्ट जो आसा ताजे आज पायाभरणी जाता. म्हणजे रिपेर आणि रेनोवेशन हें काम 50 लाख खर्च करून थ्रू PWD डिपार्टमेंट बिल्डिंग्स डिविजनान आमी ताजी आज पायाभरणी केल्ली आसा. सो मागता डिपार्टमेंटा कडल्यान की जाता तितले बेगीन हांगा कॉन्ट्रॅक्टर ना दिसता आयला ओके सो मागता कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन जाता तितले बेगीन काम सुरू करचें आणि बेगीन कंप्लीट करून आमकां एक बरी सामकी चकाचक एक होंडा पुलीस आउटपोस्ट जो जाय आमच्या ह्या व्हडल्या पंचायतीक तो बेगीतले बेगीन रेडी जावचो म्हणून. आणि हे 50 लाख खर्च करून हे फूल रेनोवेशन आनी रिपेर जावपा आसा ह्या बिल्डिंगेचे. फ्रॉम मँगलोर रुफींग टू न्यू विंडोज, न्यू डोर्स, न्यू टायलिंग, टॉयलेट ब्लॉक आणि कितें किचन, नवे किचन आणि पेंटिंग फूल भितर भायर सगळे पेंटिंग करून एक चकाचक नवी इमारतशी हांगा तुमकां रेडी जावन येतली तुमचो होंडा आउटपोस्ट.